मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपास रेस्पर देव इजाया प्रभादे मुखांतर इज्रायल प्रजे बुजवण दिवन आसा. ह्या वेळी इज्रायल प्रजा देवाक विदे जावन पाताक आदान बाबिलोनाच्या गुलामपणान ती सांपडून कधी कश्टून आसात. तांचो गांव तांकां ना जाला, तांचे देवाळ देसवाड जाला. असल्या कठीण परिस्थितींत पडून ती निराशे जावन आसात. सरेस्पर देव तांचे कस पळोवन वगैरे रावना. बगर सरेस्पर देवच्या ह्या प्रवादी धाडयेन तांकां बुजयता. सरेस्पर देव तांकां सांगता, पळया तुमचे गुलामपणाचे दीस आतां अखेर जाले, तुमचे कश्ट आतां अखेर जाले. हांव तुमचो देव आतां तुमकां भेटूंक येता. तुमकां गुलामपणांतले सोडून हांव परत जेरुसलेमाक तुमकां हांव फाटीं हाडटां. त्या देखून म्हाका नीट वाड तयार करा. तुमचें मेळेपण आनी खोटेपण तुमी सांडा. एका गोळ्या भाशेन हांव येतलो आनी हांव तुमची जतन करतलो म्हणून तांकां नवो बरवसो दिवन आसा. पळय सरेस्पर देव असलोच मोग आमचे थंय दाखयता. आमी कश्टा दुखांत आसतना निराशपणांत आसतना देव वगैरे रावना. बघा सरेस्पर देव येता आमकां राखूंक, आमकां सांबाळूंक आनी आमकां बुजवण दिवंक. असलो बरवसो हें पयलें वसप आज आमकां दिवन आसा. जें कितें इजाया प्रवादीन सांगलें, सरेस्पर देव एका गोळ्या भाशेन येतलो म्हणून सरेस्पर देव हें उतर जारी करता. आपल्या पुताकच ह्या संवसारांत तो धाडटा आमचो बरो गवळी जावन. आनी जेजू बरो गवळी जावन ह्या संवसारांत येता आमचें जतन घेवच्याक आनी आमकां राखच्या सांबाळच्याक. आनी आयच्या बांजलांत जेजू बऱ्या गवळ्याची आमकां वापर सांगून आसा. एका गवळ्याक 100 बोकरे आसा जाल्यार तांतलो एक सांडून गेलो तो कितें करता. त्या नवांक थंय सोडून सांडून गेल्यार एका शेळया तो सोदून वेता आनी तो मेळासर तो सोदता आनी मेळ्ळ्या वेळार ताका संतोशान आपल्या खांदार घालून फाटीं हाड आपल्या हिंडान तो दवरता. असलो मोग जावन आसा एका बऱ्या गवळ्याचो. तर ह्या काणये मुखांतर जेजू आमकां सांगून आसा की हांव ह्या संवसारांत आयला तुमचो बरो गवळी जावन. हांव तुमचो सर्वांचो मोग करता. तुमी कोणेंच सांडून वचूंक नजो म्हणून हांव अपेक्षिता. तुमी कोणी एकलो सांडून गेल्यार हांव तुमकां सोदतां. तुमी मेळासर हांव सोदतां आनी मेळ्ळ्या वेळार तुमकां परत हांव मोगान हाडयेन म्हज्या हिंडांत हांव दवरतां. असलो मोग म्हजो म्हणून आज जेजू आमकां सांगून आसा. तर आमी हर एकलो जेजू मोगाची जावन आसां आनी जेजूक आमी मोलादीक जावन आसां. तर जेजू बरो गवळी जावन सदांच आमचो मोग करता, आमकां राखता आनी आमचें जतन घेता. असलो बरवसो आनी संदेश आज जेजू ह्या वांजेला मुखांतर आमकां दिवन आसा.